आनी तुमकां स्पेशली आतां हांव सांगूंक सोदतां की फीश कशें प्रोडक्शन करपाचें पळय तें. ह्यो आयज आमच्यो 4 मानस पळय म्हणटा ती गोंयांत सगळ्यान व्हडली मानस. एके मानशेक 10 दारां आसा म्हणजे 4 मानस म्हणटकूच 40 दारां आहा. अशी आनी तुमकां खंयसरूच गोंयांत मेळची ना. हेजी व्हडली मानस ती. आयज तें कितें जालां, ते खोळ्यो आसा न्हू सगळ्यो मानशेच्यो सगळ्यो पुरावल्यो आसा. तेका लागून थंयसर तुका सुंगटां जायना सारकी, जावं शेवटाळ्यो जायना, काळुंदरां जायना. तेका लागून त्यो पयल्यो उसपोवपाक जाय. पयलीं आतां जाणटे कितें करताले, म्हाजो हांव बापायन रोयतालो पळय तेन्ना पयलां हांवें. भितुरलो सगळो चिखोल काडून ते सगळे बांदाक घालताले. म्हणजे तो घातल्या उपरांत बांदूय घट उरताले शेताचे आनी उदीक तुका वयर चडनासलेलें. आतां कितें जालां, आतां कोणूच तेका कॅर करिना थंयसर. तेका लागून ही आतां फीश पळय म्हणटा पळय तें आमकां थंय मातशें मेळना सारकें. आनी पोर्तुगीजाच्या टायमार 4 मानशेची मोतयाळी म्हटल्यार सारकी फामाद आसलेली सारकी. लोक थंयसर येताले विठ्ठोणाक. इतलें प्रोडक्शन. तेका लागून कितें आहा, पयल्यो ह्यो सगळ्यो मानसो पळय आतां पळय नुस्तें पडना न्हू, त्यो पयल्यो खोलांक जायो सगळ्यो. तेन्नाच तें आमचें भितर प्रोडक्शन जातलें. नाजाल्यार फुडें आमकां आनी कांयच पाहिजे. आनी जर एक 5 वर्सां जर गेलीं न्हू, ह्यो सगळ्यो माश्यो खोळ्यो आसा त्यो बी पुरावतल्यो. आनी दुसरें म्हणजे शेतां. आमची विठ्ठोणान शेतां आसा इतलीं. म्हाका आहा 2 शेतां थंय म्हज्या बापायच्या नांवार. म्हणजे 4000 स्क्वेअर मिटर एक शेतां, म्हणजे 2 8,000चे. तेका कितें जालां, मेन रोडाक साकून वयतलो जाल्यार तेका वाट ना. जर तर तेका रोड जर मेळत न्हू, सगळे शेतकार आहा ते तुका शेतां लायतली. गाडी चोरोंक गावना, ट्रॅक्टर व्हरोंक गावना. पयलो म्हाजो बापूय वयतालो तो माथ्यार मारून घेवन. तशें आतां आमचे कडेन ना, जायना तें. आमचे कडेन 20 किलांचें उखलूंक जायना आतां. तो तेन्ना 100 किलो मारून घेवन वयतालो आनी आख्खें शेत रोयतालो, ती 2 शेतां. आनी तें सगळें लुंवन बिवन सगळें हाडून घरा कडेन आमकां दितालो. तशी आतां आमकां ताकत ना ती. तेन्ना जाणट्यांनी केलें तें. जर तर आमकां जर ती हेच्या पाठ्या वचून जर आमकां जर एक 3 मिटर पासून जर रोड पडत, सगळे शेतकार पळय साबादोर दमून सगळे शेतां रोयतले थंयसर. कोणूच फाटीं रावचें ना. कित्याक वाटूच ना, तूं वयतलो कसो. मेन तो प्रॉब्लेम. तेका लागून हांव सगळे बी आमचे कोण शेतकार आहा न्हू तांकां रिक्वेस्ट करता, सगळ्यांनी भितूर ती हें घालचें, लक्ष घालचें हेचेर आनी ती वाट करून घेवची म्हणून. कितले 720 स्क्वेअर हे आहा सगळे शेतकार आमचे थंयसर सावळादो म्हणून. म्हणून आजुनूय कोणाक कांय इंट्रस्ट ना थंयसर आनी कोणूय इंट्रस्ट घेयना. आनी दुसरें कितें आहा, मानस जर मोडली, एमर्जन्सी मोडली जाल्यार आमकां ग्रँट पळय आहा तो मामलेदारा कडल्यान एप्रुवल करून घेवचो पडटा. आमचे पयशे शेतकारांचे आनी मामलेदारा कडल्यान घेवचे पडटा एप्रुवल. तो पर्यंत हे फाटी 4 म्हयने मानस बंद. आतां पावणे हाडल्यार तेका लॉस तें. तेका मामलेदारांच्यान आमकां रिफंड मेळना आनी कांय. पळय आमचे पयशे आनी मामलेदारा कडल्यान आमी हें घेवचें पडटा. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की ही पळय स्कीम कितें केल्या मामलेदाराच्या अंडर ती काडून उडोवची. आमचे पयशे शेतकारांचे आमी केन्नाय मोडूं येता ते. एमर्जन्सी मानस गेली जाल्यार आमचे फाटको काडून ते घालूं येता आनी ते एप्रुवल करता आमचे 4 म्हयने वयता. एक कितें चल्लां. आनी दुसरें कितें आहा, आतां मामलेदारान एक हें काडलां, 6,000 आमचे कडल्यान फायन घेतलां. तेवूय बी कितें खंयचो दुसरो माणूस मोडात जाल्यार तो रिपेर करपाक 6 लाख रुपया दिले आमच्या मानशेचे. आमचे शेतकारांचे पयशे दिले. खंयचो रायट ताका दिला, रेव्हेन्यू मिनिस्टरान ताका दिला हें तें कळोंक जाय म्हाका. तशी नोटीस येवंक जाय शेतकारांक, बाबा तुमचो फंड आहा तो आमकां जावं म्हणून. एक हांव नको ताका दिला ऑर्डर, आमकां येवंक जाय शेतकाऱ्यांक पयली ती ऑर्डर नासतना कशे आमचे पयशे तेणे घेतले मामलेदारान. तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन बी रिक्वेस्ट करता, हें कितें आहा तें मातशें लक्षांत घेवचें आनी इतल्यान मागीर हांव 4 उतरां आहा ती उलोवन सोंपयता. थँक्यू वेरी मच. थँक्यू विलास भाऊ. तर तुम्ही पळयलें की मानश्यो ज्यो आहात त्यो आमच्यो खरें म्हणल्यार एक नुस्तें पोसपाचें आनी मारपाचें एक आमचें साधन आमच्या जाणटेल्यांनी करून दवरलेलें. पूण आज आमी पळयतात ते म्हणटा ते भशेन की आमी उस्तिनात मानश्यो, झोड्यो बांदनात आनी ते सगळे वयले सगळे चिकोल घाण जी पळय आहा ती सगळे कितें काय म्हळ्यार पळय आमच्या घेवन तो रेबो येना आनी कांय ना आनी नुस्तेंय पिकना. सो सरकारान हाची नोंद घेवची. कितले तुमकां आतां करोडांनी तुमकां कितें काय म्हळ्यार बजेट आसता. WRDंतल्यान तुमी जेन्ना म्हणटात WRD एक वेगळो डिपार्टमेंट केला
PWD सोडून तेन्ना तुमकां करोडांनी कितें काय म्हणल्यार एक बजेट थंय कितें अलॉट जाता. तर सगल्यो ज्यो पळय मानश्यो आहात तांच्यो धोड्यो आहात खास त्यो आनी धोड्यो उरलेल्योच ना. आनी त्यो सगल्यो कितें माती आहा त्यो सगल्यो पुरवल्यात आनी कितें काय म्हणल्यार आमच्यो ही पुरवल्यात पोंयो. सो प्रोडक्शन जायना. प्रोडक्शन म्हणल्यार सगळे तरेचें न्ही, काळुंदरां जातालीं, मागीर तिपरे जाताले, मागीर आमचे शेवटे जाताले, सुंगटां जातालीं, कुल्ल्यो जाताल्यो. हे सामकें मेन प्रोडक्शन आमचें. मागीर खुबे, शेल फीश. सो सगळें हें जें आमी आहा पळय न्ही परत आमी रुजू करपाक जाय, कित्याक आमी डिपेंडंट जावपाक जाय. हें व्हडलें मार्केट, नुस्त्याचें मार्केट म्हणटात तें. आनी समज म्हणटा आमकां तें परत आनी परत रिएस्टाब्लीश करतलो जाल्यार हें आमी सगळें सरकारा कडल्यान करून घेवपाक जाय. सो आमचो जो आदलो 4 मनशांचो अध्यक्ष विलास बाब उलोवन गेलो की सरकारान हाजें ताबडतोब ताचो हें घेवचो, दखल घेवची आनी ताचे जे पयशे आहात पावणेचे पयशे तांचे कसले तरेचे रिस्ट्रिक्शन नाकात, कारण ते शेतकाराचे पयशे. शेतकारांनी कितें लास्टाक आपलें कितें तरी शेतां बुडयल्यात आनी कितें काय म्हणल्यार थंय माणूस आतां उबी जाल्या आपलें हें. आनी ते हाजेर मागीर शेतांचेर कितें काय म्हणल्यार ते आतां प्रोडक्शन करतात तांचें. तर फुडले सुवातेर हांव आपयतां बाब उदय मालवणकर आमचो वेंगुर्लेकर. तर फुडले सुवातेर तुमकां खबर आसतलें की आमचे पोल्ट्री फार्म आहा पळय न्ही, पोल्ट्री म्हणजे कोंबयो. आतां आमी सगळे चडशे ब्रॉयलर्स ना जाल्यार चिकन यूज करतात. ते बॉयलर चिकन सो ते कितें आहा ते तुका इंजेक्शन मारून आनी कितें जावन ते तुका ते वाडयतात आनी ते आमी खातात. ते आमच्या आरोग्याक बरें न्ही. पूण आमी समज म्हणटा गांवठी समज म्हणटा प्रोडक्शन केलें जाल्यार आमकां तांतयां मेळटात. आनी तुमकां खबर आहा गांवठी तांतयां जीं पळय ती सामकी एकदम फॉर्त, खास करून भुरग्यांक, जाणट्यांक, प्रोटीन्स कार्बोहायड्रेट्स सगळ्यांक कितें आहा, पूण आमकां ती मेळनात आनी खूब म्हारग आसल्यार सुद्दां. सो आमची अशीच एक ही आसा आमच्या गांवची बाय कार्मेलीन नाल्बुकेर. तिणें एक बारीकशें सेटअप केल्लें कोंबयो दवरपाचें आनी कोंब्यांक दवरपाचें. पूण खंय तरी ताका सरकार आपल्या शेजाऱ्यां कडल्यान त्रास जातात, सरकारी तिका सपोर्ट करना म्हूण ती बरी बेजार जाली. कित्याक तिणें बरोचसो एक्सपेन्स केल्लो घोड बांदपाक, घोड केल्लो आनी सगळें ताणें चालू केल्लें 40-50 कित्याक काय म्हणल्यार ताणें कोंबयो पोसल्यो चालू केल्ल्यो. आनी ताजो घरकार आहा पळय ताजे ते ताजो पांय ताजो शेपाय सुद्दां ती कितें काय म्हणल्यार कोंबयो आनी पोसतालो कोंबयो आनी कोंब्याक. सो आतां कितें जालां की खंय तरी लोकांक वास येवपाक लागला आनी कितें येवपाक लागला आनी कितें काय म्हणल्यार खूब त्रास जाल्यात. हांव तुका रिक्वेस्ट करता बाय पेरेलन नाल्बुकेर. In the meantime, I welcome you for our farmers meet. Thank you so much, sir. Good evening, everyone.